सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज एप्रिलाची 25 तारीख। सुरवातेक खबर। गेल्ल्या सुमनांत गोंयांत मुर्मुगांव वास्को हांगा एका हिंदू धर्माच्या कार्यक्रमांत बागयोन सांत फ्रांसीस शावेर हाच्या विरुद्ध भाशण जालें आनी हाच्या उपरांत गोंयांत तशेंच भायल्या देशांत हाचेर एक नवो वादविवाद सुरू जालो। This was a systematic plan to divert the attention of the real issue of Goa, and you are using the Christian community for that. We Hindus will never allow this to put the divide in. पण ताचेर जायती नाका जाल्ली फोटिंगपणांची बोगलांटां घातल्यात। ताचेर निशेध मारूंक हांगा तुजी गोंयची पोरसां न्हूच क्रिस्तांव पूण नीज गोंयकार हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव एकठांय जावन जे अपमान केल्यात तांचो निशेध मारता। कित्याक जे उलयलां सांवराच्या वेळाचेर एक पूण सारकें ना, सगल्यो फोटी। हम होंगे कामयाब, इंगल वासे भीतर के I feel this is done to divide Hindu, Catholics and Muslims in Goa. This is done for polarization. We don't want such division. आमकां युनिटी सांबाळपाक जाय, आमचे गोंयकार कोण आमकां सांबाळपाक जाय। सो हांव तुजे कडेन इतलेंच मागता, त्या पाटी आमी गोंय कोण आयिल्ले रस्तो ब्लॉक केलो, ह्या पाटी आमी शांतीकायेन आयल्यात, आमचे सांत फ्रांसीस झेवियराचे हिम्स म्हणीत आयल्यात, प्रेयर्स करीत आयल्यात आनी हो पळय आसा हो सोद घेतलो पण ही घटना जाल्या उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें गोंयकारांक आश्वासन दिल्लें की गुन्यांवकारी गौतम खट्टर हाका 2 दिसां भितर गोवा पुलीस अरेस्ट करतले म्हूण, पूण हें जाल्लें ना। ही केस आतां गोंयचे क्रायम ब्रांच इन्व्हेस्टिगेट करता, पूण तेणें आज पासून फरारी जाल्लो गौतम खट्टर हाका अरेस्ट करपाक पावना। सद्याक क्रायम ब्रांच हाणें गौतम खट्टर हाच्या भावाक अरेस्ट केला आनी गोंयांत हाडला। संवसारभर पडलेल्या गोंयकारांनी हाचेर निशेध मारला। The recent derogatory remarks made against our St. Francis Xavier have deeply pained the people of Goa and beyond. Such statements go against our long-standing tradition of communal harmony and mutual respect. While we live in a society that values free speech, it must never be used to disrespect the faith of others. We strongly condemn these comments and call for peace and unity. Let us continue to respect the diverse spiritual heritage that makes Goa unique. I hope that the local government will listen to all the hurt sentiment of our Goan brothers and sisters and take appropriate actions. De bare karu. जेन्ना गोंयांत एक बोवाळ जालो की सेंट फ्रांसीस झेवियराक एक टेररिस्ट कसो जे थोडे मनीस आहा तेणी उलोवपाक लागले आनी खास आयज हो आयलँडाचो थोडो ग्रूप थोडे जाण मेळोन जे कितें घडलां तेजेर निशेध मागता कारण ह्या आदी ह्या मनशांनी आमची गोंयची
कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो जायते फावटी प्रयत्न केला आनी आतांय तेंच जाला. तर खास आमकां इतलेंच दिसता की हे ऑर्गनायझेशन सरकारान ताबडतोब बॅन करचें. खरें म्हळ्यार हेजो आमी सामको निशेध कडक निशेध मारता की हेंचेर सरकारान ताबडतोब एक्शन घेवपाची गरज आसा. हांव म्हणटा जेन्ना तुमगेलें कितें फंक्शन आसता तुमगे सेलिब्रेशन आसता तुमी कोणा स्पीकर हाडटा कोण हाडटा ते तुवें हाडपा जाय कसलें आसता की तुमगेले हेजेर उलोवपा जाय देवाचेर तुमगेले कितें हेजेर उलोवपा जाय. जेन्ना आमगे फंक्शन आसता तेन्ना आमी तुमगे रिलीजन मिक्स करनाय आनी तुमगे देवाचेर आमी उलयनाय. तेच भाशेन तुमगे फंक्शन आसता तुमगेले देवाचेर उलोवपा जाय आमगे हेजेर उलोवन फायदो ना. सो तेका लागून हांव निशेध मारता. गोंय शांतिकायेचे आनी एकवटाचे आनी आमी सगळीं गोंयांत एकवटान रावता जावं तो मागीर क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सीख सगळे जावन आनी हेच एकवटपण दाखोवपाक एक्चुली हांव हिंगा परत येयल्लें आहा. हांव नको आसली म्हाका एकदां फोन उलोवपाची संवय दितल्यो न्हू आनी च्या फ्रांसीस साहेबाक तर आमी सगळे जाण ताचो भावार्थ सगळ्यांक संवसारान आख्ख्या संवसारान ताचो भावार्थ आहा. आमकां ल्हानपणासान ताच्यो गजाली ताचे मिराकल सांगलेले आहा. रोमान ताचो आत आहा ताणी सिग्नेचर मारलेली आहा कूड नासतना हें आमकां खबर आहा. गोंयच्या साहेबान कितली मिलावट केल्या तें आमकां सगळें खबर आहा. गोंयांत कितलें कितें जावंक ना पूण आमचें गोंय फकत चालत आहा म्हणटा तें आमचे सा फ्रांसीस साहेब गोंयचे साहेबाक लागूनच. आनी म्हाका जाल्यार दिसता आयज ह्या बॅनराचेर गोंयचे साहेबाच्या सांगातान हेजें नांव आसूंक नाका आसलें कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आहा एक्चुली कोण तो आनी तो गटर. आमी कितले शांतीचे मनीस गोंयकार आमचे मुसलमान जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं इतले शांतीचे मनीस म्हाका दिसता आमच्या संवसारांत खंय मेवचे ना. कित्याक जायतो लोक आमकां वाखाणटा आमी काम करता थंयसर आमी भोंवता थंयसर गोंयकार म्हणल्यार खुशाल जातात आमकां पळोवन. कट्टाराक अरेस्ट करचे आदी हांव मागतलो आसलो मोविन गुदिनोक पयलीं अरेस्ट करून. कित्याक जेन्ना कट्टार उलयतालो तेन्ना मोविन फाटल्यान आसलो फायन. प्रमोद सावंत म्हणटा ना त्या वखदार ताका आतां येवंक ना ताका स्टॉप करून. बट आफ्टर दॅट मोविनान स्पीच केल्या आनी मोविनान म्हणला भैया बहन तुमने जो बोला ठीक बोला हमको ये पहले का लीडर हमारा पार्टी में हमको गलत रास्ता सिखाया अभी ये ठीक करने का है. तुका काँग्रेसीन तुका बालतीम दिलोलो तुज्या मायन पायन तुका बालतीम दिला काँग्रेसी लिडरांनी दिवंक ना. आनी काँग्रेसाच्या लिडरान तुका हाताक धरून गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताक व्हरूंक ना तुका तुज्या मायन पायन गेलोलो. आनी तूं आतां म्हणटा काँग्रेस लिडर्सने रस्ता दिका. आनी दिस इडियट दुकोर तो सगळे ताका दुकोरच म्हणटा सो मेनी डर्टी थिंग्स कमिंग ऑन हिम आनी ही डिजर्व्स दॅट. दुसऱ्या दिसा तो हात धुयता दॅट वॉज व्हेरी बॅड. आय से फर्स्ट अरेस्ट मोविन गुदिनो दॅट इज वॉट बिकॉज ही इज अ क्रिश्चियन. हो तो गांठी येयला ताका कांयच खबर ना ताका कोणें तर शिकयला ताणें म्हणटाना म्हणला अभी कोई बता रहा था ही सेड दॅट समबडी हॅज टोल्ड हिम टू से दॅट. बट मोविन इज अ गोवन ही इज अ क्रिश्चियन. होरे क्रिस्तांव न्हू तो हिंदू. तो हिंदू पूण तो हिंदू लोकांक पिश्यान काडटा पुडये घालून हें घालून लोकांक पिश्यान काडटा फॉर देर वोट्स. सान फ्रांसीस शावेर हाचे आड उलोवपी जावन आसा एकलो गोंय बायलो गौतम कट्टर हाचे विरुद्ध गोंयच्या साबार पुलीस स्टेशन हाचेर कंप्लेंट आनी FIR रेजिस्टर जाल्ली आसा. तशेंच मंत्री मोविन गुदिनो वास्कोचो आमदार दाजी सालकर आनी मुर्मुगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर हाचेर विरुद्ध कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवा हाणें पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट बी केल्ली आसा. इश्यू इज नॉट ओनली ऑफ गौतम कट्टर एक गौतम कट्टराचो इश्यू न्हू. CAG पळयता ते नदरेन आमकां दिसता की ही एक कॉन्स्पिरसी आयज गोंयांत षडयंत्र ह्या गोंयांत 3 जाणांनी घडोवन हाडला. आनी ते 3 जाण म्हणल्यार दाजी सालकर वास्कोचे MLA मुरगांवचो संकल्प आमोणकर MLA आनी दापोलीचो मंत्री मिस्टर मोविन गुदिनो. ह्या तिगांनी कॉन्स्पिरसी घडल्या आमची गोंयकारां मदें फूट घालपाक आनी हेजेर आमी एक्शन मागला. नॉट जस्ट ओनली ऑन गौतम कट्टर but we have demanded that the police act against Mr. Moviin Gudino, the minister for transport, the local MLA Mr. Daji Salkar and the MLA of Murmugaon Sankalp Amonkar for abating the crime because they are constitutional members of the state. They have taken oath on the constitution of India to protect the constitution. And what these people have done, what Mr. Gautam Khattar has spoken is against the constitution, and it was the duty of the minister and of both the MLAs to stop him at that point from doing or saying, uttering what he has uttered. But they have not done it, and that means they have shown their complicity
They have shown their complicity in helping Mr. Gautam Khattar say what he wanted to say. And this is objectionable. On this, we have demanded an action be also initiated against these three. We have demanded that they be also arrested. Similarly, we have also demanded that this organization, Sanatana Dharma Raksha Samiti, should no more be given any permission to organize this such public events. They have already apologized. We have taken note that they have given the apology that they were not aware of what the speaker is going to say, but that does not, absolve them from the crime, because they should have taken care when they invite people to know what they are going to speak and what they are going to not speak. And they should have briefed that whoever they bring, that they are in Goa and they must know what are the sentiments in Goa. This is not North India where you can get away with anything. अनेक महत्वाची खबर म्हणल्यार गेल्ल्या सुमारांत मडगांवा हांगा लोहिया मैदान हांगा कोंकणी राजभाशाचे बाबतींत एक जाहीर सभा जाली. आमचें पळोवया. आमचो कायदो जेन्ना जालो, बील हाडलें 1986 सरकारान आनी तें पास जालें 1987 फेब्रुवारींत. बिलांत सदांच एक स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिजन्स म्हणून आसता. तातूंत हो कायदो कित्या खातीर केला हें सांगिल्लें आसता. आनी त्या स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिजन्सांत स्पश्ट म्हणिल्लें आसा की 95% ऑफ पीपल ऑफ गोवा स्पीक कोंकणी आनी म्हणून ती राजभास केल्ली आसा. स्पीक कोंकणी, दुसरें खंयचेंच उतर ना. कारण लॉजीक तीच वापरल्या. जी लॉजीक वापरून हिंदी ही देशाची राजभास जाल्या, तीच लॉजीक हांगाय वापरल्या, महाराष्ट्रांतय वापरल्या, कर्नाटकांतय वापरल्या. आतां कोणूय म्हणटलो गोंयांत दुसऱ्यो भाशा उलोवपी लोक ना, आसा. प्रत्येक आमच्या देशांतल्या प्रत्येक प्रदेशांत अशे लोक आसात. गोंयांत कांय मराठी कुटुंबां आसात, महाराष्ट्रांतल्यान येवन सेटल जाल्लीं. कितलींशींच कन्नड उलोवपी कामगारांची आनी दुसऱ्यांची कुटुंबां आसात. आनी हेर भाशा उलोवपी थोडे लोक आसात. 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे गोंयांत 69.7 हांव 70% धरतां, 70% लोकांनी कोंकणी ही आपली मायभास म्हणून सांगिल्ली आसा. आनी हो लोक कोंकणी उलयता. म्हणटकच चडांत चड लोक जी भास उलयतात गोंयांत ती कोंकणी, आनी म्हणून कोंकणी ही राजभास केल्ली आसा. खबर आतां बिचोली कारापूर हांगासून. गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 17(2) तशेंच सेक्शन 39(a) हाचो परिणाम हांगा दिसूंक येता. गांवच्या लोकांचो विरोध हांगा वाडत आसा. गोंयचे पर्यावरण आनी रानां तशेंच दोंगर कातरून सुमार 5 लाख मायज जमीन अभिनंदन लोधा ही कंपनी गल्फ ऑफ वान ग्लोबल गोवा हो प्रोजेक्ट बांदतात. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस गेल्ल्या सुमारांत कारापूर हांगा पावलो. आयज कारापूर, फाल्यां तुमच्या गांवांत येतले, परवा त्या गांवांत येतले. हे सगळ्या गांवांनी एका गांवांनी लढाई चालू आसा. आतां कोलवा थंय प्रोजेक्ट येता, चांदोर प्रोजेक्ट येता, सांतांद्रे प्रोजेक्ट येता, तालिगांव प्रोजेक्ट येता. सो फक्त थोड्यांनी म्हळें आमकां कित्याक पडला, करून ते आतां हांगा पावल्या. सो टायम आयिल्लो आसा. म्हाका कित्याक पडला म्हणपाचें ना. म्हजो गांव न्ही, हो आमचो गोंयचो गांव. सगळे आमी भाव भयणात, खंय ना खंय आमी कनेक्टेड आसा. सो आमी ही लढाई आतां करया. आमी तर रावत सरकार डिसिजन घेतलो. सरकार पयशे घेवन कितें करता ती खबर आसा. कसले कायदे कित्याक हाडटा. हांव हे सरकारांतले मंत्री आसा तांकां चॅलेंज करता, अशें येवन बसा आमच्या फुडल्यान, सपनेच्या फुडल्यान बसा. तो एकटो पुरो तुमकां. आनी तुमी सांगा हे कायदे पळय आसा 39(a) जावं कसलेय तुमी कायदे हाडटा, एक्सप्लेन कर म्हणून. कांय कळचें ना. ते तुका सांगतले पर स्क्वेअर मिटर कितले आसा पळय ते पयशे घेवपाची रेट. तांकां येना. हांव सारकें ओपन सांगता. तांकां येना. कायदो कितें आसा पळय तो तांकां फक्त खबर आसा. ह्या कायद्या प्रमाणे पर स्क्वेअर मिटर कितलीं बॉल्सां भरतलीं पळय ती. पळय बिल्डर पळय आसा, ही लॉबी पळय आसा, दिल्ली लॉबी, ते कायदो बरोवन हाडटा आनी तांकां सांगता सर ये लागू करो, अगले असेंब्ली में ये डालो, पास करो, मेजॉरिटी है. आनी ते पास करता आनी असले प्रोजेक्ट हाडटा. I am right now here in Sarvan, Karapur of Bicholi Taluka. Now the purpose of my visit here to be amongst the people who are agitating here for the last 17 days. And what is the issue, my friends? The issue
is more than 5 lakhs square meters. How much? 5 lakh square meters of virgin land territory in their village has been taken over, converted, destroyed, all vegetation destroyed for a person called Abhinandan Lodha. They are bringing one of the biggest projects. They are creating an artificial beach. Can you imagine? Artificial beach. They are marketing this place like this. And in this serene village, surrounded by hills, valleys, vegetation, they want it to be taken over by over 10,000 people suited and booted who will come from various places and destroy completely the character of this land. This is the nature of the agitation that is fighting this onslaught against their own land, against their own territory, against their Gaonpan, Goincha Gaonpan. So this is the appeal going out from here. Every Goan, wherever you are, to every well-wisher of Goa, wherever you are in the whole wide world, to stand behind these people. These are our Goan people, simple living. They are enjoying their living. They have lived in throughout history, thousands of years. They have maintained this place. They have maintained the serenity of this place, which is sought to be destroyed by the money bags who are coming from various places, whether from North India or anywhere. And that facilitation takes place for their coming here through the local government, through the local ministers. I don't even have to name them. The whole of Goa knows what is happening. And today is the 17th day. These women, they have no work, they have no livelihoods, yet for the sake of their village, for the sake of this place, for the sake of this taluka, for the sake of the state of Goa, they are here sitting, and I am expressing my solidarity not only as Elvis Gomes, but as a representative of Enough is Enough movement also, because Justice President Rebello and the whole core committee of Enough is Enough has openly expressed solidarity and support to these agitators, and we will not rest until justice is done to these people. Their rights are restored back to them. Their place is preserved for posterity, for their future generations. This is what is Goinkarpan, this is what is Gaonpan, and any onslaught on the land of Goa will be resisted and fought tooth and nail till this government realizes. Otherwise, time will come, we will have to remove this government from Goa and bring in a regime that will help these people. एक महत्वाची खबर, गोंयच्या मंदविनूत सगळ्यान व्हडलो कझिनो येवचो आसा आनी हाच्या विरुद्ध एक गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातून केस चालू जाल्ली आसा. आता जे नवे वेसल येता मांडोवीन PNJ 1008 डेल्टीन रॉयली ह्या नावाचेर जे रजिस्टर जाल्ले आसा ऑलरेडी, आनी उडपी हंगरकट्टा हांगासर 120 कोटी कॅप्टन ऑफ फोर्साक जे आमी RTI सगळे घेतलेले आसा पेपर, तितून 120 कोटी एक्सपेंडिचर दाखयला त्या वेसलाचेर. एक सर्क्युलर आहा कॅप्टन ऑफ फोर्साचे 1996 त्या सर्क्युलरान लेंथ 90 मीटर, विड्थ जी आहा, मागीर ड्राफ्ट जो आहा लोडेड तो सगळे स्पेसिफाय केल्ले आसा. आनी त्या स्पेसिफिकेशना प्रमाणे वेसल जे आहा हे चड व्हडले आसा, म्हणून ताका कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सांतले ऑफिसर जे टेक्निकल पर्सन जे आसा तेंच्यांनी पोर्ट सेक्रेटरी त्या वेळा वयले PS रेड्डी हेंच्यांनी ताका नेगेटिव्ह रिमार्क मारलेलो आसा की ते येवपाक शकना इन वायलेशन ऑफ दॅट 1996 सर्क्युलर. मागीर आमचो मुख्यमंत्री गोंयचो प्रमोद सावंत ते ओव्हररूल करता आनी ते परमिशन ताका दिता येवपाक हांगासर. आनी जेन्ना त्या वेसल येता म्हणून गोंयान कळटा तेन्ना मोठें एजिटेशन जाता. मिनेजीस ब्रागांजान एक मिटींग जाली, त्या मिटिंगे उपरांत मागीर पणजेचे सिटीजनां हे मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेले. तांकां मुख्यमंत्र्यान एका शब्दान सांगले की पणजे त्या वेसलापूण हाडपाक दिवचो ना. आता ते दिवचो ना म्हणून मुख्यमंत्र्याचे काही पयचे उत्तरां आसता पळय, शब्द आसता ते क्वेश्चनेबल आसता. आमकां तेचेर ट्रस्ट आसना म्हणून आमी कितें करता, कायदेशीर कोर्टाक बी वचपाची सायड बाय सायड तयारी करता. त्या प्रमाणे आमी कोर्टाक पेटिशन घालपाची तयारी केली आनी ते आमचे पेटिशन जे आमी घातलेले आहा इनफ इज इनफ मुवमेंटा अंडर जे पेटिशन घातला PL ते काल हियरिंगाक येयले हायकोर्टान. आनी हायकोर्टान मुख्यमंत्र्यांचे पळय कितें लोकांक पळय एश्युरन्स दिल्लो पणजे सिटीजनाक टोटल फॉल्स म्हणून सगळे सिद्ध जाले
कारण ॲडव्होकेट जनरल जो राज्याचो आहा हेणी एका शब्दान खंयच सांगलें ना की आमी ते मांडवीन हाडिना, पूण तेणी सगळे जे पळय कितें जस्टिफाय करपाक जाय आसले पळय टॅक्निकल गोश्टी किंवा लॉ पळय पॉयंट पळय जो आहा तो ब्रीफ करपाक जालो कोर्टाक, त्या दृश्टीन सगळे जणी प्रयत्न काल केल्ले आसा. आनी आमकां दुख्ख दिसता की सरकार कशा तरेन मिसगायड करता, सरकार कशा तरेन लोकांक फटयता, हे सगळ्यो गोश्टी तितूंतल्यान निष्पन्न जाता. काल जेन्ना आमचो ॲडव्होकेट जनरल कोर्टान सांगता की सर्क्युलराचें म्हणटा वायलेशन म्हणटा जायत ना, कित्याक लागून ते वेसल म्हणटा ऑलरेडी आमी हाडटा ते कॅजिनो म्हणून हाडिना, पूण जेन्ना एप्लिकंट जो आहा हो क्लियर तितून बरयता की रॉयल फ्लोटेल वेसल आहा तेका आपूण रिप्लेस करता, रिप्लेसमेंट हो शब्द वापरला. आनी तरी आसतना हांगा फटोवपाचो कोर्टाक फटोवपाचो प्रयत्न जो चल्ला हो निशेधार्थ आहा, निशेध करपाच्यो गोश्टी सारको आहा. आनी राज्य खंयच्या तरेन अधोगती कडेन चल्लेले आहा पळय हे हितूंतल्यान स्पश्ट जाता. आतां जे पळय वेसल येता जे 90 सीटर जे आहा रॉयल फ्लोटेल तेका रिप्लेसमेंट म्हणून 2000 कॅपॅसिटीचे वेसल हाडटा 5 फ्लोराचेर, आनी तेका मागीर एक्झिट प्लॅन आहा किंवा आनीक गोश्टी आहा तेका लागून सायडीक आनीक परत ल्हान ल्हान वेसलां येतलीं एक्झिट दाखोवपाक. मागीर आनीक बॉयज जे आहा पळय त्या बॉयजान रिस्क्यू ऑपरेशनाक सगळ्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी आसतल्यो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी मांडवीन कितले कंजेशन करतले, नॅव्हिगेशनल हॅजार्ड कशा तरेन करतले, सगळे आमी डिटेल पेटिशनान सगळे मांडलेले आहा. म्हणून सरकारची वेगळीच भुमिका. म्हणजे जेन्ना सरकाराक कन्फ्यूज सरकार जाता ॲडव्होकेट जनरल तेन्ना तो स्वताच कोर्टाक सांगता की आपूण आयज म्हणटा योग्य तरेन आपले कडेन इन्फॉर्मेशन ना सगळे डिटेल मांडपाक, तेन्ना आपूण ह्या संदर्भात एक पेपर बुक तयार करून शुक्रार पर्यंत सगळ्यांक पावयता पेटिशनरांक बी, आनी सोमाराक परत कोर्टान ते आर्ग्युमेंटाक दवरलेले आसा. एक खुशालकायेची खबर आत्ता 25 वर्साचे वास्को हांगा जल्मल्ले साध्वी सतीश सेल जावन आसा ह्या वर्साचे फेमिना मिस इंडिया 2026. ऑनेस्टली मुझे अब तक ये सब कुछ इतना सरियल लग रहा है. आई फील वेरी सरियल, इट फील्स वेरी सरियल राइट नाउ. But I'm so grateful that we had this opportunity. I'm so happy for my other girls as well. They're my friends and we've all had such a beautiful time being here at KIT University. बहुत अच्छा लगा. आज का प्रोग्राम भी इतना सुंदर था और मेरे लिए मेरी सारी सखियां आज के लिए विनर्स है और हम बस यही चाहते हैं कि हम भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन करें. थैंक यू सो मच. जर्नी में अपने अप्स एंड डाउन्स तो थे बिल्कुल, बट जो हमारे किट के फैकल्टी थे वो उन्होंने हमारा पूरा ध्यान रखा. फेमिना ऑर्गेनाइजेशन ने भी हमारा पूरा ध्यान रखा. तो इवन इफ हमारे लिए डिफिकल्टी थी उन्होंने हमारा पूरा साथ दिया और इसी वजह से हम आज इस मुकाम पे हैं. Congratulations to you, Sadhvi Satish Sale, on your wonderful achievement. तर ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो तशे भायल्या देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळया दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोगा संदी.